आजकाल चेडवां बरी. चेडवां भुरगीं चेडूं जाता ती बरी, चेडे जाता ते बरो न्हू. कित्याक ते जाणा एक तुमकां सांगोता. आंकवार आसतना कितें चेड्यांलें मेळटा जोडी हापा मांयक पाय. आनी काजार जालें म्हणटरी कांय मेळना. चेडो मागीर मांवोन धांवता सासमायक पासून. ताका लागून चेडूं बरी. चेडूं जालें जाल्यार व्हडलें जालें म्हणटरी काजार केलें म्हणटरी जावूय मेळटा, जावया जोडी हापा मेळटा सास चेडवा मांयक. कळ्ळें? ताका लागून देवाको मागोता आसतना चेडवांको मागाय. चेड्यां मागनाकाय. कळ्ळें तुका? चेडे मागीर गेले काजार जालें म्हणटरी भायले हाडले मावोड्यार रावंक सासमायक पासून. ताका लागून जाणेकले गे बेबी जाता तें बरें. जावूय मेळ्ळो, जावं जाल्यार जोडी मेळ्ळी सासमायक.